Valanka Fernandez, Bagiot Alisaचे फिगोचेतले देव संदेशकार तुमका नोमान कोत्ता आणि या साध्या काळाच्या 27व्या आयताराचो ल्हानसो नियाळ तुमचे मुखार दवरता। मोगाच्या भावा भयणांनो, जिवितांत आमी जायते आशेता, सोदता आणि जोडून घेवंक वावुरता। हो संवसार देवाचो मळो आणि या मळ्यान जियतली आमी सोगली कुलवादी मळो सांबाळपी। हो मळो बरे तरेन सांबाळटात, आपल्या देवाक विश्वासी रावतात, तांकां बऱ्या कुलवाद्यांचो बरो इनाम ते म्हटल्यार खुशालकायेन जिवपाचो आशीर्वाद मेळटा। नोश्टी नोश्ट मागोन घेतात, आशेची दुराशा करून घेतात। आमी शांतीन, सवस्कायेन आणि जबाबदारेन ह्या आपल्या दाका मळ्यात दादोशी जियेलोली देवाक जाय। एका महान गुरूची अशी खबर मेळटा। हो गुरू जायतो काळ गुरुकुळात शिकवण दीत आपल्या विद्यार्थ्याची आकारणी करून सारता। निमणी आपल्या जिविताची वर्सां हांव रानात सारतलो हे मन करून तो सगळ्या आपल्या शिसांक आदोस करून भायर सरता। एक ताचो शिस ताका अशें विचारता, कित्याक म्हूण तूं रानात वेताय? थंय कितें आसा? म्हज्या घरा यो आनी हांव तुका सगळें दितलो। तेन्ना हो गुरू ताका हांसोन ताका असो प्रश्न करता, म्हाका काळजा मनाची शांती जाय, तुका दिवंक जाता? म्हाका कुडी आत्म्याची बरी भलायकी जाय, तुज्यान दिवं येता? म्हाका देवाचो आशीर्वाद जाय, तुज्यान दिवंक जाता? तेन्ना तो शिस ताका अशें म्हणटा, हें सोडून उरलोलें सगळें तुका म्हज्यान दिवंक जाता। तेन्ना गुरू ताका म्हणटा, म्हाका जाय तें रानात आसा, तुजे लागीं ना। हांव वेता शांतीन जिवप, बरे भलायकेन रावप आनी देवाचो आशीर्वाद जोडून घेवप। मोगाच्या भावा भयणांनो, आमच्या जिवितांत सगळें आसत, पूण शांती, बरी भलायकी आनी देवाचो आशीर्वाद ना जाल्यार म्हजे लागीं कांयच ना। हें जोडून देवाच्या मळ्यान प्रयत्न कर। आयच्या पयल्या वाचपान इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकांत देव शीण करता। देवान इस्रायल पोरचे सवे जायते बरे केले, पूण ही पोरजा अविश्वासी आनी अनुपकारी जाता आनी देवाचो आशीर्वाद निर्फळ करता। देवान तांकां गुलामपणांतली सोडयली, ताचो एक देश केलो, तांकां शांतीन, सवस्कायेन जिवप 10 मानामेंत दिले। पूण ही पोरजा एकल्याच देवाक बोचे सुवातेर राजपाशाय आनी पातकाचे गुलाम जाता। जमीन, पदवी आनी गिरेस्तकायक लागून झगडटात, 10 मानामेंत मोडटात, प्रवाद्यांक दुमाळो दितात आनी मारून उडयतात। हें केलें देखून देव आयज ताचेर शीण करता। दुसऱ्या वाचपान शांतीन, सवस्कायेन, बरे भलायकेन आनी आशीर्वादान जियेतले जाल्यार 2 वस्तू गरजेच्यो म्हूण भागवत पावलो फिलिपकारांक बरोवन सांगता। कसलेच हुस्के काडू नाका, पूण तुमकां कितें जाय जाल्यार मागणें करून आनी आर्ग दिवन तुमच्यो गरजो देवाक सांगात। दुसऱ्यांक कितें बरें मानाचें, प्रमाणीक, निर्मळ, अपुरबायेचें, किर्तिवंत, गुणेस्त आनी श्रेष्ठ तेंच करात। शुभ वर्तमानांत दाकाच्या मळ्याची वपार सांगतना जेजू 3 संदेश दिता। देव मोगान आनी बरी बियांच तो वखता, ताचो दाकाचो मळो बरो। ताणें हो दाकाचो मळो आमकां दिला, आमचेर तो पातयेता। आमी विश्वासी कुलवादी जाली ताका जाय। तो बरी फळां रावता, ताच्या बऱ्या मळ्यांत बरी कुलवादी कशी आमी बरें तेंच करूंक जाय। सोर शेवटी देवाच्या मळ्यांत विश्वासी कुलवादी जावया, आशीर्वादाचे जिवीत जोडुया।